मोगाळ बांबयनीनो आम्ही जुबले वर्सा आसा. जुबले वर्साचो विषय बरवशाची यात्रिका. कित्याक बरवसो आमकां निराशी करिना म्हणून रोमाकारां बरयलें पत्र अध्याय 5 वोळ 5 आमकां शिकयता. हे जुबलेवाचे बरास अर्थाभरीत करच्या खातीर आनी आमच्या सर्व लोकांक आध्यात्मिक अनुभव दिवचे खातीर मंगळूर JCG मट्टार करिझमातीक एकतार आनी बायबल आयोग संघाता मेळोवन मांडून हाडता बायबल महासम्मेलन ह्यास मार्च महिन्याच्या 20 तावन 23 तारखेपर्यंत सांजेर 4 तावन 8:30 वरांपर्यंत कोरडेल इगर्जेच्या उक्त्या मैदानार. आणि हांगा कितें विशेष मेरियन रिट्रीट सेंटराचो डिरेक्टर जावन आसचे बाप डॉमिनिक हो बायबल महासम्मेलन चलोवन व्हरतले. देखून आध्यात्मिक अनुभव जोडूंक आमी बरवशाची यात्रिका जावन पवित्र पुस्तकाची शिकवण आपणावन भावार्थांत परजोळोंक आमी सक्कड हजार जावया, कुटुंबा समेत येवया आणि हो बायबल संमेलन यशस्वी करया. तुमकां समेस्तांक मोगाचो स्वागत.